सुभाष बाबा हे तुमच्या बरोबर लोक येयले आयज सगळे कितें एक्झॅक्टली विशय ओके मातशें सांग. आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमच्या सरकारान आतां जी आमची घरां आतां पर्यंत सांग्या सारके हातून भितर 5% घरां पसून कितें TCPचें परमिशन कन्स्ट्रक्शन घेवन आनी कितें कांय केलें ना. वयर मुख्यमंत्र्यांनी एक आमचे कॅबिनेट डिसिजन घेतलें आनी एकाच बरोबर आमची 1972 पयलीं जी प्लॅनाचेर आसात ती घरां आयज तांचे कन्स्ट्रक्शन लायसन आसा आनी हे सेटलमेंट झोनां आसा हे कांय पळयनासतना ती भाटकाराच्या भाटान आसा किंवा ती गव्हर्मेंटाच्या जमनी आसा कोमुनदादीची आसा सोशलादीची आसा हें पळयनासतना 1972च्या सर्वेचेर लागलेलीं सगळीं घरां एका बरोबर तो सेटलमेंट झोन आनी ती कायदेशीर अशी करून. दुसरें आयज जो अनावन्समेंट जाल्लो आसा तो तांणी सगळ्यांनी आयकलो की EHN म्हणून मिड टर्म 2014च्या पयलीं घरांक आमी हें दिल्ले EHN नंबर. ते EHN नंबर आयज डिस्कशन जाल्लें आसा ताजेर की ती सगळी रेगुलरायज करपा खातीर कायदो हाडटलो. तिसरी गजाल आसा की आमकां हो तिसरो जिल्लो जातून भितर काणकोण केपें सांगें आनी धारबांदोडा आसा हो जिल्लो आमकां केल्लो आसा जो आदिवासी भागान भितर चड हें जातलो की डॉमिनेटेड आदिवासी भाग आसा तो तिसरो जिल्लो मेळ्ळो जर जाय जाल्यार तांकां चड अटेन्शन मेळटलें चड फंड्स मेळटले आनी ST समाजाच्या लोकांक वयर सरपा खातीर तांकां योजना स्किम्स जातल्यो. तशेंच एक सेंट्रली लोकेटेड म्हणून आमकां लागीं जातलें. सो ह्या सगळ्या गोश्टी कडेन अनुसरून त्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपा खातीर आमच्यो पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच हांगा आयिल्ले आसात. सगळे पंचायती हय तुमी सांगा. आमी आयज हांगा मुडी आयिल्ले असेंब्ली भितर मेळपाक खास करून आमचे माननीय मंत्री सुभाष पाडवी साहेब बरोबर मुख्यमंत्री हे फाटल्या दिसान जो पळय आमकां कायदो तेणी हे केल्ले कडेन आसा की सगळीं घरां जी 72च्या नंतरची जी घरां आसात ती रेगुलरायज करपा खातीर तेणी पुढाकार घेवन ती कायदो केल्लो आसा. त्या कायद्या भितर आमी तांकां खास करून मुख्यमंत्र्याक अभिनंदन करपा खातीर आमचे संपूर्ण सांगे भागांतले पंच जेणे करून आमी आमचो जो मतदारसंघ आसा तो ग्रामीण भाग आसा आनी आमकां 100% लोकांक म्हणजे खुबशे लोकांक हेचो फायदो आसा. त्यामुळे आमी मन काळजांतल्यान आयज सगळे सांगेवासियाच्या वतीन आमी मुख्यमंत्र्याचे तशें आमच्या माननीय मंत्र्याचें आमी अभिनंदन करपा खातीर हांगा येयल्ले. तुमचं नाव माझे नाव चंद्रकांत देऊळगावकर हांव भाटी पंचायतीचो सरपंच. आता ते सांगले त्या प्रमाणे 1972 सावन म्हळ्यार जे सर्वे नंबर लागले आसात ती घरां इतलीं वर्सां हांव सरपंच जाल्ल्यार हांव पळयतालो की तांकां नंबर ना काय ना आनी तांकां गव्हर्मेंटाच्यो फॅसिलिटीज कांयच घेवपा मेळनासल्यो. पूण डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या CMान हे डिक्लेअर केले नंतर ह्यान फुडें तरी तांकां सगळ्यो सवलती आमच्या गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटल्यो. ताका लागून आमी सगळे सरपंच म्हळ्यार आमच्या सांग्याचे सरपंच तशेंच आतां न्यूली आमचे EHN नंबर दिल्ले आतां सरान सांगले पळोवन तेंचोय कित्याक तांकांय कांयच मेळनासलें. फक्त आतां उदक ना लायट ना आमकां बोब मारताले की आमचे जे नंबर दिल्यात त्या घरांचे ते बोब मारताले की आमकां नंबर दिवन आमकां फायदो कितें आसा EHN नंबर दिवन. पूण आयज जे CMान डिक्लेअर केले नंतर तांकांय फुडें ह्यो ज्यो पळय कितें सुविधा जाय त्यो मेळटल्यो. ताका लागून आमी CMाचे तशेंच आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करपा खातीर हांगा येयल्ले आसात. तुम्ही कशें पळयता की जेन्ना सुभाष बाब मंत्री जाला वा आमदार जाला जाल्यार की सगळीं तुमची कामां जाता नाल्यार तिका येवन भलत्याक बोबो मारीत आसता. सो हाव डू यू रिएक्ट ऑन दॅट? सुभाष फळदेसाय हे आतांच न्ही सुभाष फळदेसाय एक मोस्ट एक्टीव पर्सन राजकारणांत ना तेन्ना सुद्दां आमचे एक सांगेवासियाचे भागी जावन आसा की सुभाष फळदेसाय सारको एक आमदार आमचे बद्दल आनी सरकाराचें आमी अभिनंदन करतात की आमकां मंत्रीपद दिलें. त्यामुळे आयज जो सांग्याचो चौफेर विकास जाता ते कारणीभूत आमचे माननीय मंत्री आसात. आनी म्हाका खूब खुशी भोगता की सांगपाक की आमचे वेगवेगळे जे प्रोजेक्ट आसात मोठे प्रोजेक्ट कारण आमचो खास जो भाग आसा तो ST डॉमिनेटेड आसा. त्यामुळे आयज आमच्यो खुबश्यो ST खातीर स्किमी आसतल्यो जावं इतर समाजा खातीर सुद्दां ते सुभाष फळदेसाच्या माध्यमांतल्यान आमची कामां फुडें वयतात. आमकां खूब उमेद भोगता पत्रकार माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत सांगपाक की सुभाष फळदेसाय सारको व्यक्तिमत्व आमकां ह्या सांग्यार सदोदीत रावचें अशी बी आमची अपेक्षा आसा. माझे नाव बुंदा वराक नेत्रावळी पंचायतीचे सरपंच. आयज आमकां खूब उमेद जाता की आयज संपूर्ण गोंया भितर एक उत्साह आहा की खुबशीं घरां जी 1972च्या पयलींची पंचायतीन रजिस्टर आसा जे रेगुलर पंचायतीन टॅक्स भरतात त्यांच्या बाकीच्या सगळे डॉक्युमेंट्स काढून एकच डॉक्युमेंट म्हणजे जे पंचायतीन टॅक्स भरता त्या डॉक्युमेंट्साचेर आयज सगळीं घरां रेगुलायज आनी ऑथोरायज करून दिवपाचो कायदो पास केला आसा. त्या बद्दल सरकाराचे तशेंच मुख्यमंत्री आनी आमचे सांगेचे आमदार
भाई फळदेसाय यांचे अभिनंदन करपा खातीर संपूर्ण सांगे मतदारसंघातले सरपंच पंच मेंबर डेप्युटी सरपंचेस आयज सगळे हांगसर येयल्ले आसात त्यांचे अभिनंदन करपा खातीर. त्याच बरोबर वाड्या भागां भितर जे साळावलीचें धरण जाल्लें 1985 पासून जे प्रश्न पडून आशिल्ले क्लास 1 क्लास 2 हेजे बऱ्या पद्दतीन तेजे सुटावे जाल्ले आसात. लोकांक तेज्यो ऑर्डरी इश्यू केल्ले आसात. गेल्ली 1 वर्स जालें माननीय आमदारान तेंचे ते काम हातीन घेवन तांकां पुरेपूर्ण अशी सोय दिल्ली आसा. सांगे भागां भितर जो गेल्ल्या 5 वर्सां जो 17 ते 22 ह्या काळा भितर जो गॅप पडलेलो डेव्हलपमेंटाक तो आयज 10 वर्सांचो फाटले 5 वर्सांचो गॅप आमी भरून काडलेलो आसा. जी वेगळी वेगळी कामां सांगे मतदारसंघा भितर कारण सांगे मतदारसंघ हो खूब मोठो आसात आनी तेज्या खातीर आमचे वेगळी वेगळी कामाची जे आयज पांयभरणी जाल्ली आसा वेगळी वेगळी डेव्हलपमेंट मार्गाक लागलेले आसात. आनी सांगपाचें म्हणजे जे खूब अशे एक लिडराच्या फाटल्यान आमी काम करतात आनी कार्य करतात. ज्या सरकारा भितर त्या पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणून काम करतात. आज अभिमान दिसता की वेगळे वेगळे भागांतल्यान संपूर्ण गोंयकाराक न्याय मेळपाचो न्याय दिवपाचें काम ह्या सरकारान ह्या मुख्यमंत्र्यान आमचे तशेंच सांगेच्या आमदारान आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान केल्लें आसा. हे सांगपा खातीर आनी तेंचें अभिनंदन करपा खातीर आयज आमी हांगा स्पेशली येयल्ले आसा. तिसरो जिल्लो आहा पळय तेजे आतां हेडक्वॉर्टर्साचेर आनी तेजे विशय चालूच आसा. सो तुमचें मत कितें आसा तेजेर? तर म्हणजे आता जे सरकारान जो निर्णय घेतला आसा तिसऱ्या जिल्ह्याचे ते अभिनंदन करपा सारकें आसा. कारण तेची अत्यंत गरज आसली आनी हे 4 तालुक्याचो भितर समावेश जो जाता ते समावेश प्रामुख्यान एसटी लोक जे आसात. आनी आमकां शक्यतो दिसता की सेंटर जें आसा तें केप्यां जावचें. तेजेर आमची सगळ्यांची मागणी आसा केपें भागाची सांगे लोकांची की हो जे प्रमुख जिल्हा कार्यालय जें आसतलें तें केप्यां भितर आसचें. कारण सगळ्यांक हो केपें भाग जो आसा हो सेंटर आसा. त्यामुळे आमची बी मागणी आसा की हो सरकारा कडेन मागणी आसा की मुख्यालय जें आसतलें जिल्ल्याचें तें केप्यां भागा भितर आसचें. फार्सीचे चेअरमॅन जावन आसा. आमचे सर जेन्ना आमदार म्हणून आशिल्ले तेन्नासून तेंचे फॉलोअप चालू आशिल्ले. स्पेशली मिटिंगी लायल्यो सगळ्यांची फॉर्मां फिलअप केल्यो आनी जश्यो आमच्यो सनती गेल्या फावटी आमचो आदिवासी दिवस असो सेलिब्रेशन जालो तेन्ना सराच्या मार्गदर्शनासून आमचे लाडके सीएमांच्या हातींतल्यान सनती दिल्ल्यो गेल्यो आनी ज्यो उरला त्यो सीएमान आनी आमच्या आमदारान मिनिस्टर सोशल वेलफेअर मिनिस्टरानूय सांगला की ज्यो उरला त्यो आमी 19 डिसेंबराच्या पयलीं दितले आनी जे काम आशिल्ले ते आमचे 24 तारखे पर्यंत सगळ्यांच्यो फायली सबमीट करून घेतला. सगळ्यो कंप्लीट जाला आनी जितल्यो जाता तितले बेगीन आमच्या उरलेल्या लोकांच्यो सनती दितल्यो. ते कारण आमचो सांगे हो चडसो एसटी भाग आसा आनी मागासले हेजे आसा. तितून आमचे ओबीसी धनगरवासी आसा तांकांय हेजो खूब लाभ जाल्लो आसा. आनी हितून आमचे आमदार भाई सुभाष फळदेसाय मिनिस्टर आमचे सोशल वेलफेअर आनी आमचे सीएमाचे खरेंच खूब हे आसा. आनी लोकूय म्हणटा की आमकां इतलीं वर्सां जी आमच्या घरा खातीर कांयच स्किमी मेळनाशिल्ली कांयच मेळनाशिल्लें तेज्या खातीर हे जी सनद मेळ्ळा आनी आमकां हक्क मेळ्ळा तेजो खूब फायदो जातलो आनी जातलो. हेज्या खातीर तेंचे सीएमाचे आनी आमदाराचे आमचे थँक्यू अशें मानता. सांगे मतदारसंघाच्या लोकांचे अभिनंदन करता. कित्याक काय म्हणल्यार तेणी आयज आमच्या आमदाराक निवडून दिलो आनी एसेंब्लीक धाडलो तेन्ना मिनिस्ट्री मेळ्ळी. तेच बरोबर आयज 6 पंचायती आमच्यो एसेंब्लीक पावल्यो आनी आयज आमकां एक न्याय मेळिल्लो आसा. आमचे सीएमान आमकां एक न्याय दिल्लो आसा. जे लोकांचें खूब टेंशन आशिल्लें प्रत्येक जाणाचें अशें कितें आशिल्लें आमचें घर रेगुलायज ना म्हणून तांकां टेंशन जातालें की प्रत्येक दिसा पंचायतीन पावटी मारतालीं. पूण आयज आमचे सीएमान तांकां अशें दिल्लें आसा की 72 पासून जीं घरां आशिल्लीं ती रेगुलायज करची अशें दिल्लें आसा. तेच बरोबर जेन्ना 14 पासून जे युएशनल नंबर दिल्लो आसा तेंचेय बी आयज रेगुलायज जातली अशें म्हणून सांगलां. म्हणून लोकांच्या सगळ्यांच्या मनान सुसेग जाल्लो आसा आतां. कित्याक हे लोकांचें एक मोठ्यांतलें मोठें टेंशन गेलें आनी एक सुशेगाद तांकां रावूंक मेळटा. कित्याक आयज काल कोणूय येतालो आनी कोणूय घराचे खंयच्याय घराचे RTI मागतालो पूण आयज त्या लोकांक तो टेंशन ना. म्हणून हांव देवा कडेन मागता तशेंच आमच्या सीएमाक सांगता की देवान तुमकां अशीच बरी बुद्धी आनी आरोग्य दिवं आनी लोकांची अशीच जनसेवा तुमच्या हातीन घडो. देव बरें करूं. हांव दिव्या नायक मुगे पंचायतीची सरपंच. आज मनांतल्यान काळजांतल्यान एकदम खोस भोगता की आमचे लाडके आमदार तशेंच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय आणि आमचे CM
हांचे दोगांच्या आदाराचेर आमची सगळीं ही कामां दुरुस्तीक लागलेली आसा आनी आमचे हे जे रेगुलरायज आसा जावं लिगलायज करपाचें आसा ती घरां जातली आनी लोकांक एकदम खोश भोगले कडेन आसा की आयज आमी हे रेगुलर जातली इतले वर्साची जे आमचे पेंडींग आशिल्ली ते आनीक आमी तेंचे खातीर आयज सराचे CM सराचे आनी आमच्या सराचे अभिनंदन करपा खातीर हांगा सगळे पावल्ले आसा हांव मन काळजांतल्यान तेंचें अभिनंदन करता आनी तांकां काळजांतल्यान तेंचे थँक्यू म्हणटा थँक्यू